गुड मॉर्निंग गायज. आयज मम्मीन केले सकाळी चपाती आणि माझो फेवरेट झुणको यमी आशिल्लो. तो पळोवया कसो केलो तो. तिणें घेतलो बेसन. तुमकां जाय इतलो तुमी बेसन घेया आनी फक्त 3 जाणां खातीर केल्ले ते बेसनाचे. मागीर तिणें घातलें तितून तोपान तेल आनी तेल गरम जायसर मातशें रावली. आतां आमचें तेल गरम जालें. मागीर तिणें तितून घातलें मोरी आनी मागीर तिणें घातलें जिरें. चवे पुरता आमकां जाय इतले जिरें घालून घेवपाचें. मागीर जिरें घालून जातकच तिणें हिरवी मिरसांग घातली. हिरवी मिरसांग घालून जातकच तिणें घातलें करबेल आनी मागीर कांदो घातलो. बरो तळसून घेवपाचो आनी तांबडो जायसर तो तळशीत रावपाचो. कांदो तळसून रेड जाता म्हणल्यार आमी थंय घेतलें बेसन. तितून घातलें तिणें उदक आनी बरें पातळ करून तेजी गांठी सगळी सोडून घेतली. आनी तुमकां जाय तितलें उदक घालून तें बरें पातळ करून घेवपाचें. तितून गांठी उरपाक जायना. तें सगळें सारकें शिजपाक जाय म्हणून उदक घालून तिणें बरें तें ढवळून बरें पातळ करून घेतलें. आनी मागीर तितल्यान आमगे कांदो तांबडो जालो. आनी मागीर तिणें बरें तळसून जातकच इल्लेशें तितून भितर उदक घातलें. उदक घालून बरें तें शिजपाक दवरपाचें. तिणें आपणाक जाय इतलें उदक घातलें. तुमी बी इल्लेशें तुमकां जाय तितलें तुमी घालून घेया. मागीर उदक घालून जातकच तिणें घेतलें मीठ. तितून मीठ घातलें आनी मागीर हळद इल्लीशी घातली आनी तें बरें शिजपाक दवरिल्लें तिणें. मागीर शिजोवन जातकच तिणें तितून घातलें कोथमीर बरीशी. आनी आतां आमी तितून एड करतलीं बेसन जें पातळ करून घेतलां तें तिणें तितून घालून घेतलें आनी बरें ढवळिलें. तितून भितर लागपा जायना पोणा म्हणून ती ढवळीत रावली. तुमी बी तशेंच करा नाजाल्यार करपतलीं आनी मागीर गाळी खातलीं. सो परतीत रावा. आनी मागीर अशें परतून जातकच आमगे झुणको जालो रेडी. आनी तो बरो शिजोवन घेवपाचो. ढवळीत ढवळीत तो ऑटोमॅटीक बेगीन फास्ट शिजता. आनी मागीर तेणें मातशें धांपून दवरिल्लें. घे जालें रेडी. आनी आमची चपाती आनी आयचो मेनू हांगा सोंपलो. थँक यू.